विश्वासनको saya giti gayon koroneya balga Jesu poleya bella shara korva gotya akwar maricha goba bella shara korva gotya akwar maricha goba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असू तुमचे सोवे असू. प्रितीच्या भयणी भावांनो, क्रिस्त येवच्या काळांत आमची आत्मीक तयारी केल्ल्या उपरांत आयज व्हडा दबाज्यान आमी सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची परब समोरतांव. देवान मनशाकुलाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेंच उगडापें करता. एक सोडवणार जल्मला. सोडवणेच्या कार्या स्विकारून मनशाकुलाचे सेवेक जेजू आयलो जालो आनी आख्या मनशाकुलाक बापाचे वेंगेन एकठांयलें. जेजूचे कार्य वळखून ताच्या वावरान सुभागलीं जावंक देवाची कुशे पोरमोणे आमचे पावलां मारूंक आनी हीच सोडवण एका दिसाक आमी सोडूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा बेटीन कृपा मागुया. बाबा विनेनो ही भावना चितना मनान दवरून आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्यो. खुशालकायेचो दीस. सोडबंडार हाडटा ती खुशालकाय आमच्या काळजान हाडूं. सोडबंडार हाडटा ते खुशालकायेन आमी ल्हानविकायेची शांतीची भुरगीं जावं हे मिसाचे बेटेन देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आनी जायते फावटी ह्या जेजू भाशेन शांतीची ल्हानविकायेची भुरगीं जावं आमच्या जिवितांत चुकल्या. देवाक एकामेकाक मानवना तसल्या जिविताचे भोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वोदयदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदां सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगळ्यांची काकलूत करून देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista
जल्मल्लो आनी बोडव्यांनी गायन गायलेलें आख्ख्या संवसाराक शांती आयलेली तेच बोडव्यांनी गायलेलें गायन मोहिमा म्हणून जेजूक एके भाशेन आमी नमस्कार करुया. आयची मिसाची भेट तुमा सोमेस्तां पासून गांवांत आसात तांकां फावती भलायकी परदेसांत आसात तांकां राख आनी सांबाळ आनी आम्हा सोमेस्तां पासत मागतना बावडेनो संवसारान आसलेली हे पिडये पासत मागुया बाळका जेजूचे मजतीन हे पिडयेची ल्हारां जेजून पयस करूं आनी शांती समाधान ह्या संवसारांत हाडूंक किरीटपणीन आमी मागुया. सर्गींच्या बापा हे भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडान परजोळ्योन तुवें भरली कित्याक आयची रात्री तुज्या एकल्याच पुताक कालोखान बडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलो. गोरवाच्या गोट्यान तो आंकवार मारी उदेशी वस्कोत बाळोक जालो तोच तुज्या सारकेचो व्हड आनी पदवेदार स्वर्गा संवसाराचो धोनी म्हूण तीरपणीन बाबार्थान सोत मानता देखून एक दीस स्वर्गांत ताच्या सांगाता सोपुर्नायेच्या उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन.
इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कालोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेच्या सुमयार संतोसता आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदबरीच जातात. कित्याक मिडियाच्या दिसा केल्ली तोशी ताच्या बाराचें झूं, ताच्या कांदायली काटी, ताचेर जुल्म करतल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोले आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपोन गेल्लीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ओल्कोतोल्या ह्या नांवान अजापूंत बूत दिनार पदवेदार देव, फुडल्या योगांचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शेनवसनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां तावन नितिकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बडकार. आमचो जबाब गावून जातलो. रोसून गायात, परमेश्वराक वाकानात. शेकांशेक प्रितिमी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराचे मानाक गितां गायना गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोडटात तारोन ताचें. सभा ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगळ्या परसांक कळयात ताचे कोटीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बी दवरचें. सभा परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानो गाजून सांगात. ताणी तीर केल्ला संवसार, नितीचें ताचें राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं, उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गोनगोन. सभा पिकाल जमीन, बुरकुटून आनंद बरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोडटा कुशाल बरीत. मनसुबी पृथ्वीची पर्जाची कोर्शाक जोडटी. परमेश्वर उबली येता. सभा
भाग्यवन पालून तिताक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवून मेलचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आसा सोडून मानसुकेन प्रमाणीकपणान आनी भोगतेन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा तें सुखाचो बरवसो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवाक आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोड तरेचे खोटेपणांतली सोडचे खातीर आनी नितळ केल्ले बऱ्यो कोडण्यो करूंक आशेतात तसली आपल्या काशा पोरसाक करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेच बलिदान केल्लें. देवाचें उतर हें. देवाचे उदगार. उदगाराक सगळीं उबी रावया. Solves pora, solves pora, solves pora, solves pora, solves pora, soy, soy, solves pora, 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 soy, soy, soy. Tuji kushi papa. Solves pora, solves pora, solves pora, solves pora, solves pora, soy, soy, solves pora, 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 soy, soy, soy. Solves pora तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. सगळ्या संवसाराची लोक गोंती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजाराक हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरिन्याचो राजपाल आसतना ही पयली लोक गोंती. आनी सगलो लोक आपआपली नांवां दिवन आपआपल्या गांवांन वेताली. आपूण दाविदाच्या गोराण्यांतलो आनी ग्रोटांतलो देखून जुजे गालिलेच्या नाजारेत गांवांत जुदेयाच्या बेतलेहेम म्हणटात त्या दाविदाच्या नोगरान गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस आसलेले मारये सांगाता आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतनाच तिचे पोरसूं जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो. आनी ताका खानावळीन सुवात नासली देखून फाल्यांनी गुटलावन ताका आड घातलो. तेच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गोवडी आपले हिंड राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे मुखार पोरजोळ्ळें आनी ते भिवून थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हटलें, भिवूं नाकात. पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां आनी हो संतोश सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरान तुमकां एक सोडबोंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी तुमकां खुणा फाल्यांनी गुटलायलोलो
आनी कावळेन न्हिदलोलो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तेन्ना ओचितूच देवदूतां बरोबर सुर्गीच्या दोलबारां सांगाता एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो. आनी अशें म्हणून देवाची तुस्त कोत्ताले, मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबडेनो, बाळोक जेजू शांतीचो कुंवर. आनी आमी बाबडेनो सगळीं जावं आमच्या जिवितान आमच्या घरान शांतीक आशेता. शांती म्हणजे कितें काय? बरे भाशेन रावप, गोच्या मदीं मोगान जिवप, शेजाऱ्या मदीं मोगाचे संबंद हाडप, आमची उलयलेलीं उतरां एकामेका सोबे मोगाची करप, हाका म्हणटात शांती. आनी हो शांतीचो कुंवर जेजू बावडेनो जल्मल्लो दिसाचो आयज आमी उगडास करता. आनी ह्या शांतीच्या कुंवराची खबर करतना जाले थोडे दीस फावटी रेल्वे स्टेशन आसा थंयसर ल्हानशी एक घडणी घडली. घडणी अशी न्ही ती, सकाळच्या वेळार जी आमची भाव भयणां दुसऱ्या गांवची येवन थंय कामाक वेतात ती आसली थंयसर. बोब मारतालीं, व्हडल्यान बोब. आनी बोब कोणाची जाणा? बायलांच्यो झगड्यो. केंसांक दोत्तात आनी कितें देव जाणा, पूण बोब मारतात सारकी. ती केंसांत ओडटात, ती तेगे केंसांत ओडिता आनी गोवा आहाय ते पयस रावन चयताय. ते भोगले येनाय कितें जाणाय, बायलांगे झगडा मदें गोवाच्यान दादल्यांच्यान पळय जाल्यार पळय. आनी हांव वचोन चयतालो, मागीर म्हणलें हें आनी लोफडी नाकाय, कित्याक ती बायल झगडताय तें चुया म्हणलें. अशी बाबडे न्हू, अश्यो तांच्यो झगड्यो इतल्यो सारक्यो बोब मारून सारक्यो स्टेशनार कोणाक कितें जाल काय दिसतालें. आनी हे दादले पयस आहात आनी त्यो बायलो आपयतात तांकां आदरा येयाय म्हूण, पूण हे केश्शे वचनाय, केश्शे वचनाय, थिंगाच्याय. थोड्याच वेळा मदें म्हाका दिसता थंय तें बूक स्टॉल ना सायडीन, थिंगा पुलिसेची जीप आसली. आनी बोबाव दिसता म्हाका त्या पुलिसांनी बाबड्यान आयकली खंय तरी बोवाळ जाता म्हूण ते येयले. आनी एकलो पुलीस न्हू देंवोन आयलो. आनी जे घडयेक पुलीस येयनाका दादल्यान पयलो पोळ काडलो. ते आनी रावंक ना, धांवले गेले. आनी ह्यो बायल पळय आसल्यो न्हू, म्हाका खबर ना, हुंच्यान गेले म्हूण त्यो खबर ना म्हाका, हुंच्यान गेले त्यो खबर ना. पूण तो पुलीस पळय येयलोलो न्हू, ताच्या हातान कितें नासलें? दांडो ना, पिस्टॉल ना, कांयच ना. तो बाबडो सकाळीं मुसता थिंगा पेट्रोलिंगाक येयल्लो. बाबडे न्ही ल्हान घडणी म्हाका आयच्या दिसाक सर करून दिसली. कितें जाणा, इतलो बाबाव एकामेकाक ओडटात, उडयतात, सकला उडयतात, पूण तो पुलीस आयलो की ना? सायलन्स, पिन ड्रॉप सायलन्स. आनी सगल्यो झगड्यो बंद. समजली न्हू? एकेच घडये त्या पुलिसेन एक जाप कोडूंक ना, कांय म्हणोंक ना, कांय ना, कांय ना. आनी आयची परब हेंच. पळय वो उलोवपा जायना आसलें, कांय ना, पिस्टॉल ना, दांड ना, कांय ना. ओग्गेपणान देवान ताका धाडलो. आनी जे संवसारांत जे वायटो बी आसलें, राग आसली, दुस्मानकाय आसली, ती काबार. बाबडा आयज जेजूच्या जल्माचो दीस म्हणटे न्हू, जेजू बाळोक जेजू शांतीचो कुंवर. हो कुंवर शांती घेवन आयिल्लो, सादो पुलीस तो. पूण जे घडयेक तो भितर सरलो शांत जालें सगळें. हो जेजू ह्या संवसारान भितर सरलो, शांत वातावरण. मोदयांनीर बाबडा आख्खो संवसार खुशाल जाल्लो. आनी आयचे परबेंतल्यान बाबडे देव म्हाका आनी तुका सांगता, एक एक मनीस आमी न्हू, आमी सगळीं शांतीचीं भुरगीं. हें मोतीन धर. शांती फकत जेजू कडेन आनी त्या पुलिसा कडेन ना.
शांती एक एक मनशा कडेन आहा आनी हो संवसारांत जेजू आयिल्लो जाल्यार बाबडे न्हू फकत शांती घेवन आयिल्लो आनी आमी सदांच मागणें करतना पुऱ्यान म्हणटा सायबा आमच्या घरांत शांती दी सायबा हें दी तें दी आमी देवाक मागताय बरी वस पूण आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान बाबडे न्हू जेन्ना आमी शांतीचीं भुरगीं जाता न्हू तेन्ना सगल्यो वस्तू न्हू बरे भाशेन जातात म्हणटकूच आयच्या दिसाक ह्या दोबाजीक दिसाक ह्या देव मंदिरांत आमी सगळीं आसा आयचो जेजू आमकां इतलेंच सांगता हांव शांतीचो कुंवर तूं आनी हांव शांतीचो कुंवर जा आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान बाबडे न्हू आमच्यांनी जायत्यो शांतीच्यो कोरण्यो करूं येतात देखीक हांव म्हजी माय हांव म्हजो पाय हांव एक भाव शेपाय शेमाय म्हज्या उतरांतल्यानूच हांवें जायती शांती वाडूं येता जसो जेजूच्या उतरांनूय ताणें ओग्गेपणान जायत्यांक शांती वांटली आनी हें म्हणटाना बाबडे न्हू शांतीची खबर करतना न्हू सकाळीं कोण एकलें ल्हान भुरगें येयल्लें म्हाका त्या भुरग्याक 8 वर्सां त्या भुरग्याक आनी ताणें बरें कार्ड दिलें म्हाका क्रिसमस कार्ड आनी ताचें उतरां हांवें तें पळयात कितें बरयलां जाण तूं इफ वी कीप क्रायस्ट इन आवर कितें heart, Christmas will never end. उतरां पळयल्यां तुमी 8 वर्सांच्या भुरग्यांची If we keep Christ in our heart, Christmas will never end. म्हणजे ह्या तुज्या आनी म्हज्या ह्या काळजांत तर हांवें आनी तुवें तर जेजूक दवरलो क्रिसमस केन्नाच काबार जावचें ना म्हणजे आमकां सदांच शांती मेळटली 8 वर्सांचें भुरगें आयज आमकां हें शिकयता फुडें तेगे मामीन डॅडीन ताका बरोवपाक दिलां कितें कातें हांव नको पूण हीं उतरां बाबडे न्हू तें बरें काळ बरें काय बरें इस्तिमसावन केलां बाबडे एक मिसाचे भेटेन सदांच जाणा जाव तुज्या म्हज्या काळजान कोण येता आयजो बाबुलो जेजू हांगा दिश्टी पडटा तो सदांच म्हज्या काळजान येता आनी हांव जेजूक म्हज्या काळजान घेवप म्हणजे जेजू भाशेन हांव शांतीचो कुंवर म्हणजे आय शूड बी प्रिन्स ऑफ पीस उतरांतल्यान म्हज्यान सारको थंडगार जावं येता जसो हांव म्हणटालो तो पुलीस पासार जालो येयलो जाप करूंक ना ही वॉज द प्रिन्स ऑफ पीस दॅट टायम थिंगा तुज्या घरान म्हज्या घरान बाबडे न्हू आमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांतल्यान न्हू शांतीचें कुंवर जावं येता हें आयचें तुमच्या दोळ्या मुखार आसलेलें काळीज हें भुरगें आमकां म्हणटा इफ वी पूट क्रायस्ट इन दीस हार्ट जीसस क्रिसमस वील नेवर एंड एवरी डे क्रिसमस जातली म्हणटकच बाबडे न्हू ह्या भुरग्याची एकूच बोड मोतीन दवर विसरो नाका इफ वी पूट क्रायस्ट इन आवर हार्ट क्रिसमस वील नेवर एंड थोड्याच वेळान हो जेजू बाबडे न्हू आमच्या काळजान येतलो वो आमच्या काळजान आयिल्ल्या उपरांत बाबडे न्हू शांतीचो भुरगो तो ताच्या जिवितान पळयता वयता थंय शांती विडायत भोंवता सगल्याक पिलाताच्या राज आंगणात चोर म्हणून उबो केलो शांत ओगो खुर्सार बुडयतात दोडायतात जीव काडटात शांतीचो भुरगो बाबडे न्हू हे तरेन जियेल्लो शांतीचो जेजू आयज म्हाका आनी तुका जण एकल्याक आमच्या जिवितान बाबडे न्हू शांतीची भुरगीं जावंक आपयता जेजू बाबडे न्हू आमकां आयज दिश्टी पडटा आनी ह्या आधुनीक काळार घोडी आमी सदांच जेजूचो उमाव घेताले न्हू ह्या वर्सा घेवंक जायना जावचो ना पूण आमी आयज एक मागणें करुया शोधपोती तो आपल्या चाकराक जेजू सरशीन धाडलेलो सायबा मुगे चेड्या मुगे चाकरा बर कर रे आनी जेजू तेगे घरा येतालो आनी जेजू ताच्या घरान येता तेन्ना तो शोधपोती कितें म्हण जाण तूं सोमया येवपाक गरज ना तुमगे घरां येवपाक गरज ना एकू उतर उलय आनी मुगे चाकर कितें जातलो बरो जातलो आनी जेजू म्हणटा येदो व्हडलो बाबार्थ हांवें इज्रायलान पुऱ्यान पळोवंक ना हो सादो मनीस
बावडेनो आयज असलो बाबार्थ आमी जागोवया सायबा. आयज तुका आमी हात लावंक घडये शकचे ना, पूण एकूच उतर उलय आनी आमच्या घरान शांती हाड. आहा एका पदवी एकूच उतर उलय आनी संवसारान आसलेली व्हडली पिडा व्हायरसाची सायबा पयस कर. पूण हें बिश्टें म्हणलें म्हूण जायना. डीप कन्विक्शन म्हाका तर भावार्थ आसा हे जेजू लागीं घडटलें जाता बावडेनो. लाजाराक फोंडान घातले कितले दीस जाल्ले? 4 दीस जाल्ले. आनी एकूच दिसान मनशाचे कुडीक वास मारता. लाजाराक फोंडान घातलेलो तेन्ना 4 दिसांनी भायर काडलेलो. फाटीं सांगतालो हांव, आमचे भाशेन सिमितींतलो फोंड न्हू तो लाजाराक फोंडान घातलेलो. तो डीप सारको गोलीन आहा तो. आनी तो गोलीन जेजू कसो गेलो आनी ताका काडलो, पूण वास येवंक ना. सांगूंक सोदता इतलें, ह्या जेजू लागीं जायना म्हूण कांयच ना. कसलोय वायरस बाबडेनो हे जेजूच्यान पयस करूं येता. पूण एक जेजू पयस करता म्हणून आमचें जिवीत हे जेजूक मानता तसलें जावंक जाय. ज्यो वस्तू देवाक मानवना त्यो आमी पयस करूंक जाय. आमी असां जाय जाणां तोंडांतल्यान म्हणटाय आमचे पातका लागून दुयेंस येयलां. आमचें म्हूण आमचें म्हणटाय, आपणा म्हूण कोण म्हणनाय आमी. हें व्हडलें पातक जालां. आमचे पातका ना फादर आमकां लागून म्हणटा आतां SP म्हणून जा आसलें. आमी सगळेंचे घालताय. बाबडे न्हू हो तो शांतीचो कुंवर. सांगूंक सोदता इतलेंच, ह्या शांतीच्या कुंवराक बोड आसा, पदवी आसा. आनी आमच्या काळजांत जर दिसता शांती ना, घरान भलायकी ना, वो घरान कोण मेला, वो घरांत आनी कितें आसा, वावर सुवातेर शांती ना, वो आनी कितें ना न्हू. एक मोतीन दवर, ह्या बाळकाक जेजूक पदवी आसा. कित्याक आयजो बाळूक हे भाशेन स्वर्गार आहा. तुमी कितें मागच्या आदी स्वर्गीचो देव बाब जाणा. असल्या बाबर्थान जिवया आनी बाळूक जेजू तुका आनी म्हाका बावडेनू एके भाशेन आशिर्वादान भरतलो. आनी सोंपोवच्या आदीं बावडेनू तेच भुरग्याचीं उतरां पोत्तून तुमच्या काळजान घालता. इफ वी पूट क्रायस्ट इन हें काळीज तुजें आनी हें काळीज म्हजें. ह्या काळजान जेजू घालुया. उंड्याच्या रुपान येता तो जेजू. सायबा यो म्हज्या काळजान. तुवें म्हज्या घरांत येवंक फावना. एकूच उतर उलय बरो. सायबा जेजू कितें जाता तें जावं. सदांच हें आमचें मागणें जावंक जाय. सायबा कितें जाता तें जावं, हांव म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तेन्नाच हो जेजू शांतीचो कुंवर बावडेनो आमकां सगल्यांक एके भाशेन आशिर्वादान भरतलो. सादो पुलीस, ताची ल्हानशी भोंवडी, पूण थंयसर शांती. सादो बाळो, ताच्या जिवितान एक जाप पुर्यान काडूंक ना, पूण आख्ख्या मनशा कुळाक शांती. मोगाच्या बावडेनो आयज ते जेजून आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर, आमच्या धंद्याचेर शांती हाडूं. शांतीच्या कुंवरा जेजू आमकां तुजे कृपेन भर. तूं आमकां राख आनी सांबाळ. देव आमकां शांतीन भरता जाल्यार आमी शांतीची भुरगीं जावं. हे मिसाचे भेटेन देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावुया. आमचे हात जोडुया आनी ह्या शांतीच्या कुंवराक तुवें आनी हांवें घडये पळोवंक ना जायत, पूण आमचो बाबाड. ह्या देव मंदिरांत येवपूस म्हणजे एक व्हडलो बाबाड. सायबा जेजू तुजे भाशेन शांतीची भुरगीं आमकां कर म्हूण सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवा आनी जेजू क्रिस्ताक तुज्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो. आंकवार मरेताय सोलमलो. पोंस ताका ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिल्लो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. स्वर्गात सोडलो. सोपदेता देवा बापाच्या उजव्यार पोसला. तुवें मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सदांचें जिवीत. आमेन. शांतीच्या कुंवरान जेजून आमचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपली शांती विस्तारूंक आमची मागणी बापाक सांगुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडवणीचो वावर वळखून घेवन पोलशेक सोडवणीची वाटावेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीं आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचो कोश्ट भार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीं आयकून घे. आमी सगळ्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी जेजूच्या आसन्यान अनुभवान आनी कृपेन वाडून सोडवणीची वाट चलूंक आनी देवाची कुशी प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीं आयकून घे. ह्या समाजान कोश्टोतल्यान गरीब दुबल्या आनी एकसुर्या सवें जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसूंक तांचें जिवीत समाधानान भरूंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोळीं आयकून घे. थोडी घडयो घिसराव तुज्या घरान तुज्या जिवितान अजून शांती तूं आशेता ती ह्या शांतीच्या कुंवरा लागीं ओगेपणान मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बाबा, आयज संवसार उत्साह मोडायेन बोल्ला. दोऱ्याक मनशाच्या जिविताची शांती हाडल्या. हे मारेकार पिडीक लागून संवसार एके भाशेन कोश्टवता. किरीत पुणीन कोश्टवतेल्या पिडेवंतांक भलायकी दी. सोंपून गेल्ल्या भावा बिणांक सुर्गीचें रास बाबा कर. आनी आमी सगळीं आजून संवसारांत जियेता दुनिया जी शांती आमच्या काळजान आशेता तें आमकां तुज्या पुता वरवीं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
बाबा बिनेनो तुमचे आनी आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमच्या मनशा सोयम तुवें एकटवलें. ओजापून गोड समोर ओपूं ही भेटवणी आनी प्रकाश बरीत राती आमी व्हरता ती तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमकां ओदीक ओदीक ताचे सारकें कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्वेदारा आनी ससनाच्या देवा सोर्ब काळी सोर्बताय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अंदू सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून बसूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या दलबारा सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक प्रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी चेसून म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खोराची रगत पातकाचे बक्षुने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो घुट परगोट या.
Gesù meno, Gesù ci puzzala, Gesù non viene dono. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो भुरगे आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सोडबुणीची काळ तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक फावो केलाय देखून आमी सगळीं तुका दिन वाचता जेजूची कूड रगत शेवटले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब फिलीप नेरी आमचो गवळी सगळे यात्रिकांक मोगान वाडय पुनर्जन्मपणाचो बरोसो धरून दुनिया आमची घरची सोंपून गेल्यान तांकां तुज्या राज्यान घे आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची सगळ्यांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारी देवाची माये भाग्यवन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखान वांटो दी सांगता तुजी महिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बाबा बिनेनो साद पुलीस पूण ताचें आसणें जालें शांती ल्हान जेजू पूण ताणें आख्ख्या संवसारांत हाडली शांती हे जेजू भाशेन आमी सगळीं आमच्या घरान जंयसर आमी आसा थंय आमकां शांतीची भुरगीं कर आनी तेच दिसून आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर शांती दिवंक सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान आमच्या घरान सवस्काय दी सर्गीच्या सुखाक मी बरवशान ओत्रेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय सर्व आकांतांतली वाडटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचें दिश्ट घाल कशें परमणे शांती दी एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं मोगान खुशालकायेन आनी आस्त्या मुखामोडान एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ओतो जेजू आख्ख्या संवसाराक शांती दिल्लो आयज तुज्या म्हज्या काळजांत येवन आमकांय शांतीची भुरगीं जावंक उलो कोत्ता बाबार्थान घेतिल्ली जेजू सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुजे भितरचें म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी दिली
Ama Sheria, Gloria Gesù, e casina, dove sono, e casina, dove sono, Dio talvez vá, só da suci, Ama Sheria, Gloria Gesù. Do
हितून या. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचो जोल्म आयज आमी समोर ओंकता. आनी दोबाजीक पुरबे सुमयार ताणें आपल्या जोल्मान घेतलेलें मांस आनी रगत आमचें खाण आनी पिवण कशें आमी शेवलां. ह्या खावणा पिणा वरवीं ताचे दैवीक जिवितान आमकां उदीक वांटो मेळूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. बावडेन राखण्या बुडव्याचे मजतीन देवान आमकां आयज पर्यंत राखली सांबाळली. तर ह्या देण्या पासत दिन वाचुया आनी आयची परब आमकां फावो केली देखून देवाक आर्गां दिवया. पातकुराच्या नांवान, ब्रदराच्या नांवान, फादर जोकी आमचो दियाक्न ताच्याय नांवान आनी कमिटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक बाळका जेजूची जल्माची परब खुशालकायेची परब हांव दितां. तुमकां परबीं दितना सगल्यांक तुमकां आमच्या गवडी बिस्म साहेबान कार्ड धाडलेलें आसा. आनी ह्या कार्डान न्हय म्हाका आनी पातकुराकूच बगर तुमकां सगल्यांक जेजूच्या जल्माचे परबेची खुशालकायेची परबीं दिल्यान. म्हणटकच गवडी बापाची परबीं तुमकांय एके भाशेन हांव दितां. तर एक वार तरांनी एकल्यान आदार दिल्ल्या पासत आनी परब हो जेजूच्या जल्माची परब करूंक आमकां सगलो सहकार दिल्ल्या तुमां एकल्या पासत फुडाऱ्यांक काळजाचे कोला ऐकतात. कॉर्डिनेटींग टीम तांकांय देव बरें करूं आनी तुमी सगल्यांनी बरे भाशेन मांडावळीन वांटो घेतल्यांक तुमकांय देव बरें करूं. बाबडेनो आमी आयज जेजूचो उमाव घेवचें ना खरें, पूण उमाव एके भाशेन तुमकां सगल्यांक दितलो. तकल्यो वागोवच्यो आमी आनी जेजू आमकां शांतीन भर, संवसाराक शांतीन भर आनी ह्या संवसारांत आसलेली पिडा एके भाशेन पयस कर म्हूण हो दोबाजीक आशिर्वाद निमणो आमी घेतल्यो. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाबडीन आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी आमकां आशिर्वाद दिता तो जेजू सायबा आमकां आमच्या कुटुंबाक आनी आख्या संवसाराक शांतीन भर म्हूण हो आशिर्वाद घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो हे बाळका जेजूचे मजतीन आमचेर आनी आख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. बाळका जेजू परी शांतीची भुरगीं जावं वचून यात ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवप कर.